गोंयचे फुडले पिळगेक एक दिवाळी बरी येवची म्हणून आमी एक जाल्ले आहा. गोंयांत गोंयकाराक लेखनात गोंयचे आमचे फुलकार बारीक दुकानदार हे गोंयच्या बाजारांत तांकां वाव ना, तांकां व्हॅल्यू ना. गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळना. गोंयांत गोंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळना. गोंयच्या टुरिझम सेक्टरान सगळो जो एन्सिलरी ऑपरेशन आहा ती सगळी बायलांनी खाल्ली आहा. गोंयांत गोंयकारांक व्हॅल्यू ना आनी गोंयांत गोंयकारांक जेन्ना व्हॅल्यू उरना तेन्ना आमची फुडली पिळगी धोक्यान आहा. फुडली पिळगी आनी तांचो फुडार साल्वार करपाक गोंयांत जे कितें करूंक जाय, जे खंयच्या नरकासुराचो उजो लावंक जाय तो उजो लावपाकूच जाय. शेड्यूल्ड ट्रायब म्हळ्यार मूळ गोंयकाराच्या लिडराक खोंटांनी मारतात. मूळ गोंयकाराक जर गोंयांत व्हॅल्यू ना जाल्यार खंयच्याच गोंयकाराक गोंयांत व्हॅल्यू ना. आनी हे गोंयकारांक गोवा फर्स्ट म्हणटा ते हाडपा खातीर जे कितें कोणें सॅक्रिफायस करूंक जाय हांवें म्हज्या वाडदिवसाक सांगलां की हांव कसलोय सॅक्रिफायस करपाक तयार आहा म्हणून. आनी हो सॅक्रिफायस हो मॅग्नेट जावपा खातीर पूर्णपणान आमचो जाता तितलो थोकस लायतले. महाराष्ट्रांत वसंतदादा पाटलान स्टेटमेंट केल्लो मुंबई महाराष्ट्रात आहे पूण मुंबईत महाराष्ट्र नाही. ताजे वयल्यान शिवसेना म्हणटी आयिल्ली मराठी माणसा खातीर आमी गोंयांत कित्याक न्हिदल्या. आमी कितें गोंयकारां भितर उजो ना? गोंयकार म्हणल्यार कितें आमी सारके थंडा पाणी? आमी दाखोवन दिवंक जाय की गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना कोणाची फुट्टा ती. आनी हें दाखोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. हे सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. आनी खंयचोय पक्ष जर हे आपले कान बंद करून कानान इयर प्लग्स घालून आसा जाल्यार हे पक्षाचोय फुडार कितें जातलो तो 27 कळटलो. कितलोय वर्साचो पंगडो पक्ष जावं, म्हजो अलायन्स पार्टनर जावं, म्हणून पक्षान उठपाक जाय, न्हिदून रावंक शकना. आज आमकां क्रांतीची गरज आहा म्हणून क्रांतिकारींक आमी स्टेजीर हाडल्या. कित्याक आज सेकंड कॉलनायझेशन गोंयचें जाल्लें आहा. नॉर्थ गोवान वचून पळया, जमनी तांच्यो जाल्यो, घरां तांची जाली, सर्वंट तांचे जाले, बारां तांची जाली, सिंगर तांचे जाले, म्युझिक तांचे जाले. गोंयकार दिश्टीच पडना. हिंदी म्हणटा ती राष्ट्रभाषा. कोण तरी एक दीस उठून सांगतलो ती गोंयची भाशा करा म्हणून. आयकुचें पडटलें. लामाणी सरपंच जालो, मनोजाच्या हांगा आयकलां पयलीं हें जात न्ही म्हणून आपूण केन्नाच्यान सांगता. खरी खबर गोंय गोंयकार गोंयकारपण म्हणटा तें घेवन हांव फुडें सरिल्लो. जे मनसर आमी जिते आहा, जे मनसर आमचे भितर कितें तरी उजो आसा, आमी एक जातले. आमी हे नरकासुरांक उजो घालतलेच गोंयच्या बऱ्या खातीर, गोंयकाराची बरी दिवाळी येवपा खातीर, गोंयचे फुडले पिळगेचो बरो फुडार जावपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. ही गरजेची वस्त. ही जर आमी करना जाल्यार आमचोय फुडार बरो जावचो ना. आनी जो एकवट करूंक सोदना, जो भायल्यान येता आनी शापाता सांगता, जो ऑपोजिशनाक टार्गेट करता आनी म्हणटा की रुलिंगाचे कांयच तांकां दिश्टी पडना, हे मनशाचो फुडार कितें जातलो हांवें सांगपाची गरज ना. गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना सगळ्यांची फुट्टा. आमी हांगाच्यान दाखोवन दितले म्हणून आमी आज संकल्प करुया. चल या पुढे.